आयज आमी हांगा चिपको मुवमेंट केला, सेव कोकोनट चिपको सत्याग्रह, जो आमी बार्देजान गिरी म्हापसा हायवे केल्लो आतां हांगा करतात। असो प्रत्येक तालुक्यान आमी करतले, कारण जो पर्यंत सरकार हे अमेंडमेंट रिसिंड करना आमच्या गांवांत डिफेन्स को हाडूंक सोदता तो आमकां नाका। जावं आमच्या गांवांत कोणाकूच कोडवयल ना, नाल्यार पंचायतीकूय बी इन्फॉर्म केल ना। पयले सुवातेर गोंयांत कितले प्रश्न आसात हे सगळे हे सरकाराक आजच कळ्ळे, जानेराच्या म्हयन्यानच कळ्ळे। सत्तेक आयले 2012 वर्साक, तेन्ना तुम्ही जाहीरनामो दिलो, मॅनिफेस्टो केलो, ताजे वयली एकय गोष्ट तुम्ही गोंयांत सगळे सत्या करता थंय लोकां मेरेन पावयली ना। एकय गोष्ट तुम्ही तुमचे सारखे आश्वासन दिल्ल्या प्रमाणे निभयली ना। जाल्यार हे कितें? हे चोरां काडून आमचे माड कापून आमचो भस्म करतात तुम्ही गोंयान। हे कोण? हे सगळे चोर। मी सरकारा कडेन डिमांड करता की ताणें जो अमेंडमेंट केल्लो आसा तो परत घेवचो, फाटीं घेवचो। बील हाडलां, हांवें जेन्ना अमेंडमेंट मूव केलो तेन्ना आल्लेकार म्हणून लागलो कोकोनट ट्री तूं कित्याक काडपाक जाय, प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज बील आहा म्हणून। ahले फोटींग हे मनीस कोणा फटयताय? आमच्या वयर कोण आहा म्हूण जाणा काय न्ही। आय डोंट थिंक हे म्हणटाय आमी देवा मानताय, आय डोंट नो कोणा मानताय म्हणे। पूण हांव एक सांगूंक शकता तुका की जेन्ना बील हाडलें, इट इज टू डिस्ट्रॉय द कोकोनट ट्री। कोकोनट ट्री आहा तो ग्रास म्हणून दाखोवपाक, कोकोनट ट्री आहा तो ट्री म्हणून डिक्लॅसिफाय करून मारपाक इजी परमिशन, विदाउट परमिशन मारो मेळटलो म्हणून। इट इज ओन्ली वन हेतू। आनी एक सांगता हे गव्हर्मेंटाक विथड्रॉ करया बील आनी बरे भाशेन लोकांक, गोंयच्या लोकांक जस्टीस दी आनी लोकांक न्याय दी। तेच बरोबर आमी आतां हाल्या गव्हर्नराक वयताय, अपॉइंटमेंट घेताय फाल्यां गव्हर्नरा कडेन की हें बिलाक एसेंट दिनाका, कित्याक एक सायडीन गव्हर्मेंट बील हाडटा, दुसरे सायडीन प्रिजर्वेशन ऑफ कोकोनट ट्री म्हणून बील हाडटा। कोणाक गत काय म्हणून आनी दिल जाल्यार तूं इनजस्टीस करता म्हणून गोंयकारांक, गोंयच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक जे आपल्यागे एनवायरमेंट जावं आपल्यागे बरो गांव सांबाळ सोदताय ताका।